आयतारा कळंगूट वाठारांत अरुण लमाणीचेर सुरयेन हल्लो जाल्लो। टॅटू वेवसाया वयल्यान हो वाद निर्माण जाल्लो खंय। जखमींचेर जीएमसींत उपचार सुरू आसात। दुबावीत आकाश लमाणी फरार आशिल्ल्यान पुलीस ताचो सोद घेता। मेळिल्ले माहिती प्रमाण पिडेस्त अरुण आनी ताचो इश्ट दुबावीत आकाश लमाणीच्या फोन कॉला वयल्यान गुन्यांव थळार मेळपाक गेल्ले उपरांत तांच्यांनी पयलीं चलयल्ल्या टॅटू वेवसायान अर्थीक अडचणींचेर चर्चा केली। ह्या विशयाचेर चर्चा करतना दुबावीत आनी पिडेस्ता मदीं खर वाद जालो। त्या उपरांत दुबावीतान अचकीत सुरो काडून पिडेस्ताच्या तोंडार आनी पोटार वार केलो। भागीदारीचो वेवसाय सोडल्या उपरांत पिडेस्त दुसऱ्या टॅटू दुकानांत काम करतालो। हाचे पयलीं पिडेस्त भागीदारी सोडून गेल्लो तेन्ना दुबावीत आनी पिडेस्ता मदीं फोनार लेगीत वाद जाल्लो खंय। पिडेस्ताचेर सध्या उपचार सुरू आसात। ताची प्रकृती स्थिर आसा जाल्यार दुबावीत फरार आसा। ताका अटक करपा खातीर पुलीस पंगड वावुरतात। कळंगूट बागा आनी हेर दर्यादेग वाठारांत दिसपट्ट्यो गुंडागिरींनी वाड जायत आसा। ह्या आदी गोवा 365 बागा दर्यादेगेर टाउट्स आनी फोटोग्राफरांच्या विशयाचेर झगड्यो जाल्ल्यो तेवूय दाखयल्ले। मालपे टॅक्सी ड्रायव्हराक मारहाण केल्ल्या प्रकरणांत लेगीत हुबळीच्या दोगांक अटक केल्ली। कांय फुडाऱ्यांनी लेगीत ह्या वाडट्या विशयाचेर हुस्को उक्तायला। पूण ह्या सगळ्या घडणुकांक आळाबंद केन्ना? ह्या घडणुकांक जबाबदार कोणाक धरप? पर्यटन खातें गंभीर कित्याक ना? खरेच ह्या वाडट्या गुन्यांवकारी घडणुकांनी गोंयांत येवपी पर्यटक सुरक्षीत आसा वय? हे मुदयेर थीक असो प्रस्न। गोवा 365 खातीर समृता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।